स्तोत्रां. 44. देवाचे पोरजेचो विलाप. पुर्विल्या कालांत आमच्या पुर्वजांच्या दिसांनी कसलीं कसलीं कर्तृत्वां तुज्याच हातान देवा घडोवन हाडलीं हांची खबर तांणीच आमकां सांगून दिल्या. आमच्या कानांनी आमी ती आयकल्या. तांकां देशांत रिगोवचे खातीर तुवें राष्ट्रांक उमटिलीं. तांकां वाडोवंक विस्तारूंक दिवचे पासत पोरजांचो तुवें विनाश केलोय. आपल्या तरवारींनी तांणी देश जिखलो ना. आपल्याच बावळ्यांचें जैत न्हय तें, बगर तुज्या उजव्या हाताचें, तुज्या बावळ्याचें, तुज्या मुखामळाच्या पोरजळाचें, कारण तुवें तांचो खरो मोग केलोय. तुवेंच जाकोबाक जैतान जैत दिलें, म्हज्या राया, म्हज्या देवा. तुजे हस्तुकीं शत्रूंक आमी शेवटून उडयले. आमच्या आंगार येतल्यांक तुज्याच नांवान आमी पांयां तळा मोस्तिले. विस्वास म्हजो म्हज्या धनुचेर नासलो, म्हजे तरवारीन हांव जिखलो ना, तर आमच्या दुस्मानाच्या हातांतली तुवेंच आमकां सोडयलें आनी आमचो द्वेस करतल्यांक तुवें घुसपावन उडयलें. तुकाच लागून दीसभर आमी तकली वयर काडून भोंवताले. तुवें नांव निरंतरी वाखाण तुजें नांव निरंतरी वाखाणटाले. पूण आतां तुवें आमकां सोडल्याय आनी लोजे घाल्ल्याय. आमच्या फौजा फुडें तूं आतां वचोच नाय. आमच्या शत्रूंक आमी दुस्पट करूंक दिताय आनी आमचो द्वेस धरतल्यांक जाय तशें आमचें लुटूंक सोदताय. मारूंक वतात त्या शेळ्यां भाशेन तुवें आमकां करूंक सोडल्याय. राष्ट्रां मदें आमकां शिंपडायल्याय. तुजे पोरजेक फुंक्या सवाय विकती दिल्याय आनी तिका विकून तूं कांय गिरेस्त जालो नाय. तुवें निर्मिलाय म्हूण आमचे शेजारी आमच्यो कोत्तात मस्कऱ्यो आनी भोंवतणचो लोक सगलो आमचीं खेबाडां फकाणां कोत्तात. राष्ट्रां मदें तूं आमचेर गोपां मारूंक दिताय आनी आमकां पळयना फुडें अनभावार्थी लोक आपली तकली हालोवन चल्लो. दीस रात म्हजो बेमान म्हज्या दोळ्यां मुखार आसा. तोंड दाखोवंक पर्यान म्हाका लज दिसता. कित्याक वेता थंय फकत बेश्टेवण्यो आनी निंदा आयकता. रागान भरलेले सूद घेतले दुस्मान दिश्टी पडटात. आमी तुका विसरले नात, तुजो करार आमी मोडलो ना. आमचीं काळजां तुजे सोशिलीं कोट सोडलीं नात. आमचे पांये तुजी वाट सांडून गेले नात. तरी हें सगळें आमचेर आयलें. खंती दुखींच्या देसांत तुवें आमकां दोळयाय आनी मन्नाच्या कालोखान आमकां गुठलायलें. आमच्या देवाचें नांव जर आमी विसरल्या, परक्या देवा मुखार जर आमी हात जोडलोले, हें सगळें तुका उकतें आसचें नासलें. काळजाचे घूट तर तुका सगळेच थावे ना. तुजेच पासत आमकां दिसपट्टी वळवळावन मारतात. मारूंक तयार केल्ल्या शेळ्यां वरी आमकां लेखतात. उठ सायबा, न्हिदलाय कित्याक? जागो जा, आमकां सदांकाल परो घालूं नाका. कित्याक म्हूण तुवें तुजें तोंड धांपून दवरताय? आमचें दोळडीरपण आनी तळमळे कसो विसरताय? आमी पळय धन्नीर शेवटून पडल्या, धुलींत लुटोन माती खातांव, धुलींत लोलोन माती खातांव. उठ, आमकां हात दी, तुज्याच मोगा खातीर आमकां निवार. देवाचें उतर हें.